क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, 28 आयताराच्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आयचो वांजेल सांत मार्काच्या वांजेलांतलो 10वो अध्याय 17व्या वळीतावन 30व्या वळी म्हणसर. हांगासर आमकां आयकोंक मेळटा आपुरबायेचें गणीत. जेजू आपली बरी खबर परगट करनासतना थंयसर एकलो तरणाटो, ग्रेस्त तरणाटो धांवून येता आनी म्हणटा जेजूक, बोऱ्या मेस्त्री, बोऱ्या मेस्त्री. आनी तक्षणाच जेजू कितें म्हणटा, कित्याक म्हाका तूं बरो म्हणटाय? आसा एकलोच बरो, तो जावन आसा देव. आनी तो वळ हो तरणाटो, इतलो उर्बेन बरुल्लो तरणाटो कितें म्हणटा जेजूक, हांवें सस्नाचें सूख जोडूंक कितें करूंक जाय? सस्नाचें जिवीत जोडूंक कितें करूंक जाय? तवळ जेजूची जबाब संपी. आळे पुता, तुका 10 उपदेशात ते पाळ. प्रद्वार करनाका, जिवेशी मारनाका, चोरी नाका, फोडसाक सांगनाका, हें तूं पाळ, तुका सस्नाचें जिवीत मेळटा म्हणून. तो वळ हो तरणाटो कितें म्हणटा, मेस्त्री, हांव हें सगळें ल्हानपणांतावन पाळनच आयलां. आतां म्हाका कितें उणें आसा? म्हाका सर्गींचें राज, सर्गींचें दायज मेळोंक हांवें कितें करूंक जाय? मोगाळ भाव भयणीनो, आजकालचे तरणाटे आनी तरणाटी सोदना करनंत आसात तांच्या जिवितांत. ह्या तरणाट्या बरी जायतीं तरणाटे आनी तरणाटी सोदना करन तांच्या जिवितांत कितेंगी तें उणेपण आशिल्लें भरती करूंक प्रयत्न करनंत आसात. आनी तें सारकें, कित्याक आमचें सगळें जिवीत आमी सोदना करनंत आसा. कसली सोदना? खरो संतोश, काळजाची दादोसकाय, बरेपण, तृप्तीकाय. हें नातल्यार आमचें जिवीत व्यर्थ. कित्याक आस्त, बोदीक, नांव, गटाई, कुडीची सोबाय हें सगळें गरजेचें आमच्या जिवितांत, ना म्हणचें न्हय. पूण जर तर हें सगळें आसोन, सगळी ग्रेस्तकाय आमचे थंय आसोन, सोबाय, जिवाची गटाय, तालेंतां, बोळ, भलायकी आसोन जर तर आमच्या काळजांत ती एक तृप्तीकाय ना, समाधान ना, संतोष ना, काळजाचो संतोष ना, खंयच्या उपकारना आमचें जिवीत. पळय, ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत आमी पळयता, तो ग्रेस्त आसलो आनी जेजून सांगिल्लें तो कितें म्हणलो, हांव हे सगळे उपदेश म्हज्या ल्हानपणांतावनच पाळना आसा. म्हणटच तो आर्थीक स्थितीन ती बरो आसलो आनी आत्मीक संगतींनी तो ग्रेस्त जावन आसलो. कित्याक तो 10 उपदेश, जुदेवा प्रमाणे 10 उपदेश पाळल्यार, देवाचे उपदेश पाळल्यार तो एक महान व्यक्ती, तो एक सांतीपणाच्या वाटेन चलता म्हण जालें. पूण इतलें जाल्यार ह्या तरणाट्याक कसलीगी एक संगत दोस्ताली, ताची थंय तृप्तीकाय नातली. ताणें जेजूक पळयलें, जेजू इतल्या लोकां मदें बरसोन इतल्या संतोशान आसलो, जेजू कडेन ग्रेस्त काय नातली. जेजून एक पावटी सांगिल्लें, मनशा पुताक मातें तेंकूंक जागो ना, कित्याक अंतराळा वयल्या सुकण्यांक गूड आसात आनी बोलप्यांक माटी आसात, मनशा पुताक मात्र एक तकली दवरूंक सुवात ना म्हूण सांगल्यार जेजूक ताचेंच म्हणलें घराणें नातिल्लें जावंक पुरो. कित्याक तो जायते पावटी वेतालो पेद्रूच्या घरा रावोंक. आनी जेजू ह्या घडये कितें करता, त्या तरणाट्याक पळयता आनी सांत मातेवाच्या वांजेला प्रमाणे तो भरपूर तरान त्या तरणाट्याक पळोवन मोगाच्या दृश्टेन तो पळयता आनी सांगता, तुजें तें एक अवगुण आसा, एक उणेपण आसा. वच घरा आनी तुजें तें आशिल्लें तें वीक, दुबळ्यांक दी आनी म्हजो पाटलाव कर, तुका सर्गेचें दायज लाभतलें म्हणून. हें आयकल्लेंच कितें घडटा? हो तरणाटो बेजारायन बुडोन
थंय जावन सलतेस रावता. कित्याक ह्या थर नेट्याक एक पंतावण स्विकार करूंक नाका आसलें. ताका जाय आशिल्ली ती तृप्ती, काळजाची तृप्ती, तो संतोष, तो सॅक्रिफायस करूंकय तो तयार. कित्याक ताचे तें जायती आस्त बदीक आसली आनी हें ताका दिवंक मोड नासलें, हें सॅक्रिफायस करूंक मोड नासलें. तो त्या देखून तो बेजारायन थंयसर चलतेस रावता. भाव भयणीनो, ह्या वांचला मुखांतर आमकां एक विशेष संदेश ह्या आयतारा मेळटा. आनी कसलो संदेश? आमच्या जिवितांत जावंक पुरो देवान आमकां जायतें दिलां. हांवें म्हणचें न्ही फकत पयशे आस्त बदीक म्हणचें न्ही. देवान आमकां तालेंतां दिल्यांत, वेळ दिला, आमचें मोतीचें गिन्यान दिलां, आमचें तें जायत्या रितीचे सवलताय आसात. बरेपण जालां, आमच्या कुटुंबाक सगळी बरेपण देवान दिलां. म्हणटच आमी कितें करूंक जाय? आमी जावन आसा ह्या संवसारांत देवाची हातेरां, आमी देवाचे मनीस. सांत तेरेजान सांगिल्ले प्रमाणे, आविलाच्या सांत तेरेजान सांगिल्ले प्रमाणे आमी जावंक जाय जेजू क्रिस्ताचे हात, पाय, दोळे, कान आनी उतरां. देवान आमकां ह्या संवसारांत हो अवकाश दिला. जें कितें आमी देवातान स्विकार करता तें आमी हेरांत थंय वांटून घेवंक जाय म्हणून. आतां केदाळा आमी वांटून घेवंक तयार नावंगे. सगळी देवान दिल्लें तें म्हजे खातीरच, म्हज्या कुटुंबा खातीरच जर तर हांव चिंतां, तें एक सूख चिंतप म्हण येता. आनी हें आमी सारकें करूंक जाय आयच्या दिसा. कशें हो थर नटो आपणाचें आस्त बदीक हेरांक वांटून घेवंक, वांटून दिवंक तयार नासलो गे, तशेंच आमच्या जिवितांत घडोवन वचो. जें कितें देवान दिलां इल्लें म्हणी आमी तें हेरांत थंय वांटून घेतल्यार आमच्या जिवितांत ती तृप्तीकाय, तो संतोष, तो उल्हास आनी ती दादोसकाय खंडीत येतली. आनी कसली ही दादोसकाय, कसलो हो उल्हास, कसली ही तृप्तीकाय? भाव भयणीनो, ही तृप्तीकाय जावन आसा सर्गींच्या राजाची. आतां आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत हर एक पोटी आमी मिसां घेता, मागणें करता, नोवेनां करता, सॅक्रिफायस करता, कुर्सोवाड करता, थेर्स करता, आमोरी करता, कुमसारां घेता, कुमगार घेता, सगळें आमी करता. कित्याक? आमची एक तयाराय सर्गींचें दायज आमकां मेळा जाय म्हणून. वय गे, हें दायज आमकां मेळोंक जाय तर आमच्या जिवितांत थोड्यो संगती आमी करूंक आसात. कसल्यो संगती? ह्या संवसारांतच आमी सर्गींचें राज भोगूंक आराम करच्यो तसली वाटो आमी सोदून काडूंक जाय. आनी कसल्यो त्यो वाटो? कश्टांच्यो वाटो न्ही. आमकां जें कितें देवान दिलां तें आमी हेरांत थंय वांटून घेवचें. आनी केदळा आमी वांटून घेता गे सर्गीचो संतोष. सर्गराज म्हण सांगल्यार कितें? आमी देवाच्या संतोशांत वांटेली जावचें. तितले मात्र न्ही, एकामेकाच्या संतोशांत, एकामेकाच्या मोगांत आमी वांटेली जावचें. जावन आसा सर्गींचें राज. आनी तेंच आमी हांगासर आराम करता. तें आराम केलें तर भाव भयणीनो, आमी विशेश तरान कांय करीचय म्हणून ना. जें कितें देवान म्हाका दिलां तांतलें इल्लेशें हांव हेरांत वांटून घेवन तर भाव भयणीनो, सर्गींच्या राजाची बुन्याद ह्या दारवटो हांगासर उक्तो जाल्ले बरीच. आमी बेजारायन बरो ना. कित्याक? जें कितें आमी हेरांक दिता, जें कितें आमी वांटून घेता, जें कितें आमी हेरांत वांटून घेवन तो संतोश आमकां मेळटा, तसलो संतोश आमकां आंगडी गेल्यार मेळना. पळय, आमी आंगडीक या शॉपाक या मॉलाक वचून म्हाका एक अर्दो किलो संतोश दी सायबा. म्हज्या जिवितांत संतोश ना. म्हज्या जिवितांत आस्त आसा, बदीक आसा, सगळें आसा.
घर आसा, खार आसा, तालंतां आसा, सकडी आसा, पूण म्हज्या काळजांत एक तृप्ती काय ना, काळजांत एक संतोष ना. तो एक अर्दो किलो संतोष म्हणी दी म्हणून तूं शॉपाक गेल्यार तुका संतोष मेळटा, मेळना. तो सगळो संतोष मेळचो केदळा हांव म्हजें थंय आशिल्लें तें हेरां थंय वांटून घेता गे, त्या दळा तो संतोष म्हाका मेळटा. पयशांनी तो संतोष मेळना, वांटेली जाल्ल्यान तो संतोष आमकां मेळटा. आनी तो व्हड जेजू कितें म्हणलो, हो तरणाटो बेजारायन पाट करून गेल्लो असो जेजू आपल्या शिसांक पळयता आनी म्हणटा, ग्रेस्त मनशांक सर्गींच्या रासांत रिकोंक कितले कश्ट पळया. एका खऱ्याक जाल्यार सुव्येच्या बिरड्यांतल्यान भितर वचयत, पूण ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या रासांत वचोंक कश्ट. ह्या सांगणेचो अर्थ कसलो? ह्या सांगणेचो अर्थ इतलोसो, केदळा आमी ह्या संवसाराक लबदोवन आसावंगी, ह्या संवसाराचेंत चिंतून आसावंगी, होच संवसार आनी दुसरो संवसार ना म्हूण आमी चिंतावंगी, त्या दाळा सर्गेचें राज आमकां बंद जाल्लें बरेच. सर्गींच्या राजांत आमकां रिगोंक जायना. तें खऱ्यान सुव्येच्या बिरड्यांतल्यान रिगयल्लें बरी. खऱ्याक सुव्येच्या बिरड्यांतल्यान रिगोंक जायना. खरें म्हूण सांगल्यार येदी व्हडली ते मनजात कशें सुव्येच्या बिरड्यांतल्यान रिगयत ताका. त्या खऱ्याची एक मिशी जाल्यार कश्टांनी त्या सुव्येच्या बिरड्यांतल्यान रिगयत. तितल्यांत खऱ्यान कशें रिगचें तेंच जेजू सांगूंक आमकां आश येता. जर तर आमी ह्या संवसाराक लबदोन आणटोन होंदोवन आसावंगी, तेदळ सर्गींचें राज मेळोंक बारीच कश्ट. तो व्हड आपोस्तल कितें म्हणटात, हें कोणाक साध्य आसा, हें कोणाक साध्य आसा अशें जावंक. तो व्हड जेजू कितें म्हणटा, देवाक सक्कडी साध्य आसा. पळया मगाळ भाव भयणीनो, देव दुबळ्यांकी सर्गराजाक आपोवन व्हरता, ग्रेस्तांकी सर्गराजाक आपोवन व्हरता, पूण कशें आपोवन व्हरता तें मिस्तेरा बरीत देवूच जाणा. त्या देखून जेजू जावप दिवन कितें म्हणटा, देवाक सक्कडी साध्य आसा. देवाक असाध्य जाल्लें कांयच ना. जर तर जेजू म्हणटा ग्रेस्त मनशाक कितले कश्ट सर्गराजांत रिगोंक, पूण देवाक तें करूंकय साध्य आसा. ग्रेस्त मनशाकी सर्गराजांत आपोवन व्हरोंक साध्य आसा. कित्याक तो देव. आनी तो वळशिसे कितें म्हणटात, सोमी आमी सगळें सांडलां, घरदार सांडलां, आमची आस्त बदीक सांडलां, आमचे दोणी सांडल्यात, आमची जाळां सांडल्यांत, आमचें खाम आमी सांडलां, आमी तुज्या फाटल्यान आयिल्ले हांव, आतां कितें? तो जेजू कितें म्हणटा, कोण तो म्हजे खातीर आवय बापायक, बायलेक, भुरग्यांक, भावाक, भयणीक आनी तशेंच आस्त बदीक आनी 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 सुवात, भुमी सुवात सोडून येता गी, ताका खंडीत जावन सर्गींचें राज मेळटलें आनी ह्या संवसारांत 100 वांट्यांनी ताका पाटी मेळटले. हाचो अर्थ संपो. कोण देवाचें काम करता ताका कांयच उणें ना. कोण देवाचें काम करता, कोण देवाच्या राजा खातीर वावर करता, ताच्या जिवितांत इश्ट मंत्र उणें जाल्ले नात. ताच्या जिवितांत कसलेय आर्थीक स्थिती उणी जाल्ली ना. तसल्याच्या जिवितांत सदांच बरेपण येताच आनी बरेपण ताचेर देंवताच. कित्याक देवाची साकरी केल्ल्यांक कांयच उणें जायना. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या आयताराच्या नियळांत आमी पात्र घेत आसतना मागया आमी आज मिसाक गेल्ल्या वेळार जेजूची ती कृपा आमकां मेळोंक, वांटून घेवचो तो स्पिरीट आमचे थंय उदेवंक आनी तशेंच वांटून घेवन तो संतोष आमच्या काळजांत आमी भोगोवंक. आनी हो कसलो संतोष हांवें तुमकां सांगिल्ले बरी, सर्गींच्या राजाचो संतोष. हो संतोष आमी भोगया आनी हेरांक वांटून घेवया. आमेन.